सुरुवातीक आमी गायन घेवया E37 पेज नंबर 20. देवाच्या पूत वंतोन तुका मारेच्या भुरग्या आमच्या बाबा तुजो मोगोड कोण उतर दिता काळजांता तुजो पाटलाव करता तुजो मोगोड कोण उतर दिता काळजांता तुजो पाटलाव करता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या भावा भयणांनो, देवाच्या उतराचे दिशेन चलपी एक उत्तम नमुनो म्हटल्यार आंकवार मारिया जेजूची आवय. खुर्सा मुडी आसतना जेजून तिका आमची सोमेस्ताची आवय करून दिली आनी पावलू सोवो ह्या पाप सायबान मारयेक पवित्र सोबेची आवय म्हूण पाचारलें, कारण तिच्या जिवितांतलें एकान एक पावल जेजूक गोवाय दितोलें जालें. आमच्योय आवयो कुटुंबान जियेत आसतना मागण्यांतल्यान आपल्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचें जिवीत बापाक उबारता. आनी आयचो विशय आवयांनो, तुमी मोचे गोवाय. मोगाच्या इश्टांनो, ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमच्या आवयांचो उगडास करुया, तांचे पासत आमी मागुया. अदीक करून ज्यो आवयो पिडेंत आसा तांचे पासत. आनी आमचें जिवीत घडी देवाक मानता तसलें जावंक ना. आमच्या आवयांक आमी मान आनी रेस्पेद दिवंक ना देखून सगल्या पातकांची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी खेरीतपणी मागुया, दोडोमाडेल आनी पेरी उदक ह्या वाड्यांनी रावतल्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्या पासत
देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तशेंच ह्या वेळार आमी आमच्या आवयांक मोनान हाडुया. तांच्या देण्या पासत देवाक दिनवासुया. तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवन निती आंकवार मारेचे गूण आपणावून आमच्या आवयांनी आपलें कुटूंब बागेवनपणाचे वाटेर चलोवंक आमकां कुरपा दी. हें मागता हांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमीन. तोबिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसा मेड्या गांवांतल्या रागेसांत रावपी काबेल्या कोडे आपलें रुपें दवरलोलें म्हूण तोबिताक उगडास आयलो आनी ताणें आपणाच भितर मुटलें. आतां हांवें मरण मागलां म्हणटूच म्हज्या पुताक तोबियेसाक आपोवून ह्या दुडवांची खबर सांगल्यार ओदीक बरें. ताणें तोबियेस आपल्या पुताक आपयलो आनी ताका सांगलें, हांव मरतोच म्हाका मानान मातयेक लाय. तुज्या आवयक मान दी आनी तुज्या जिवीतभर तिचेर विसर घाली नाकाय. तिका मानता तें कर आनी तिका दूख हाडटा तें वाटाय. म्हज्या पुता, तूं कुसव्यांत आसतना तिणें कशे पोरी आटाविटे काडल्यात ताचो उगडास दवर आनी तिचे दीस सोंपतोच तिका म्हजे कुशीक एकाच फोंडांत मातयेक लाय. म्हज्या पुता, सदांच देवाक विस्वाशी राव. पाप आदारूंक वो ताचे उपदेश मोडूंक इत्सा करूं नाका. सगळ्या तुज्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो कर आनी काट्याचे वाटेन चलूं नाका. प्रमाणीकपणान चलशी जाल्यार प्रमाणीक मनशांक घडटा तशें तुवें सगळ्या वस्तूंनी येशवोन जातलोय. तुज्या बाटा बेसांतलें बीग घालूंक थोडें कुशीन दवर. दुबळ्यांक फाट वळूं नाका आनी देवूय तुका फाट वळचो ना. तुजे लागीं आसा त्या प्रमाणें तुजें बीग घालपाचें माप जावं दी. तुजे लागीं उपोट आसा जाल्यार उपोट दी. थोडें आसा जाल्यार तांतलें थोडें भिकेक घालूंक भिवूं नाका. अशें केल्यार तुका गरज पडटा त्या वेळार तूं वोट तेवो तुकाच सांबाळून दवरतलोय. भीक घालप मनशाक मरणांतलो वाटायता आनी ताका काळोखांत सांपडूंक दिना. सर्वेस्परा हुजीर ताका मानतलो आनीक सुटावो उपाय ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार जबाबाक आमी गायन घेतले. हांव Q5 पेज नंबर 167. बापा म्हज्या मोगाळा, म्हज्या मोगाळा, म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा, म्हज्या मोगाळा, म्हज्या जिवीत तुज्या हातान सुटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता.
तुजो उपकार मानता सगल्यांक तयार सगळेंच मोगान घेता बापा म्हज्या मोगाना म्हज्या मोगाना म्हज्या मोगाना बापा म्हज्या मोगाना म्हज्या मोगाना म्हज्या मोगाना उद्गाराक सगळीं बिरावया गायन घेवया B9 तिसरो श्लोक Sorves porak zui, zui sorves porak, sorves porak zui zui. Sorves porak zui, zui sorves porak, sorves porak zui zui. Que devorte udarpon आमच्या सोम्या जेजूचे आमी क्रिस्तांवचे खातीर आपूण जालो तुरपूर Sorves porak zui sorves porak sorves porak zui zui Sorves porak zui sorves porak zui zui सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसाल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सोदाचे भाशेन जेरुसाल्याक गेली आनी परबेचे दीस सोंपल्या उपरांत परत येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसाल्यांत रावलो पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलत आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो तो मेळ्ळो ना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसाल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो तांचें आयकतालो तांणी सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसतालें तांकां थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हटलें पुता तुवें म्हाका अशें कित्याक केलें पळय गोती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवता आनी ताणें म्हटलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतात तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांव आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात पूण तो उलयता तें आयकून ती समजली ना आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्त मोगाच्या भावा भयणांनो आयच्या नोवेनाचो विशय आवयांनो तुमी मोचे गोवाय इस्तानो आमकां सगल्यांक आमच्या सोयबाची आबय आसा आनी
तेच भाशेन आमकां सगल्यांक सोयबा व्हरती आवय आसा आनी ती म्हटल्यार आंकवार मारिया. आयज ह्या आंकवार मारयेचे गूण आमच्या आवयांनी आपणावन आपले कुटुंबीक जिवीत भाग्योनपणी जिवंक हो आयचो विशय आमकां आपयता. इश्टानो, एका दिसा हांवें एका तरणाट्याक विचारलें, आवय म्हटल्यार तुका कोण? आनी तो असो उद्गारलो, मदर इज एनदर वर्ड फॉर लव. मोगाक दुसरें उतर म्हटल्यार आवय. आनी अशें कित्याक म्हटलें काय म्हूण हांवें ताका विचारलें. तो असो म्हणूंक लागलो, कांय दीस फाटीं हांव एका अपसयकाक सांपडलो. म्हाका एक्सिडंट जालो आनी जखमी जाल्लो आसतना लेगीत हांव उठलो, म्हजी मोटरसायकल घेतली आनी घरा येयलो. आंगणान पावतांच म्हाका म्हजो भाव मेळ्ळो. भावान म्हाका पडेना फुडें म्हाका सोडलो आनी मोटरसायकल पडूंक गेलो. आनी मोटरसायकल पडयल्या उपरांत म्हजेर तो तिडलो. घराच्या उमऱ्यार पावतांच भयण मेळ्ळी. भयणीन म्हटलें, आनीक फास्ट चलय. पूण आवयन हें सगलें आयकलें आनी बेगीन भितर धांवून वचून एक कुडको आनी उदक घेवन येवन म्हजें गाय पुसलें. आनी ओकोत लायता तेन्ना तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवतालीं. मोगाच्या भावा भयणांनो, हे काणये वरवीं आमकां धावें जाता एके आवयचें काळीज आपल्या भुरग्यांचेर दवरलेलें आसता. भुरगीं कितलीं वायट आसूं, कितलें वायट तांणी करूं, शेवटाक आजिलान पर्यान व्हरून घालूं, ती सदांच तांकां बोगशिता. वायट विसरता, राग दवरिना, फॉर्मोण मारिना. परतेंच जाल्यार तांचेर बेसावां मागता. मोगाच्यानो, ह्या वेळार आमच्या आवयांक आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. सकाळीं ते सांज मेरेन ती वावर करता, जावं साफाय करपाचो जावं रांदपाचो. केन्नाच कंप्लेन करिना. आमी तोखता पूण ती तोखना. न्हय म्हूण वाजेना पूण मोगान आपलो वावर करता. ल्हानविकायेन भुरग्यांचो आनी गोरकाराचो सांबाळ करता, तांची काळजी घेता. आनी मागण्यांतल्यान कसलें खोश दूख आपल्या कुटुंबान आयले जाल्यार ते तेरसाच्या मागण्या वरवीं आनी मिसा बलिदानान वांटो घेवन बापाक उबारता. दुसऱ्यांक कुटुंबान जिवंक एके तरेन ती उर्बा दिता. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या पयल्या वाचपान तोबियासाच्या गोरेब्याची खबर आमकां मेळटा. आनी तोबियासाक सांगता, हांव मरचो वेळ पावलो, म्हाका मानान मातयेक लाय. तुजे आवयक मान आनी रेस्पेद दी. तुज्या जिवितान तिका केन्नाच विसरो नाका. कित्याक 9 म्हयने तिणें तुका कुसव्यान सांबाळला. जायते कोस त्रास तिणें तुजे पासत सोंसल्या. देवाक सदांच विस्वाशी राव. प्रमाणीकपणान तुजें जिवीत जिये आनी गरीब दुबळ्यांक आदार दी. जाल्यार शिव वर्तमानान आमकां नाजारेच्या पवित्र कुटुंबाची खबर मेळटा. मारिया, जुझे आनी जेजू. जुझे आनी मारिया जेजूच्या हुस्क्यान बरोवन ताचे सोदीक वेता आनी मेळ्ळ्या उपरांत
खुशाल जाता. पूण मारिया हें सगळें घोट्टालें तितलें आपल्या काळजान बाळगून दवरता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र पुस्तकान घडये आमकां आंकवार मारीचें जिवीत तितलें मेळनासतलें, पूण ह्या पवित्र पुस्तकाच्या पानांनी तिचें जिवीत लिपलोलें आसा आनी तिचो परमोळ आमकां दिसून येता आनी जेजूक गोवाय जाता. आयज ही आंकवार मारिया आमकां दर एके आवयक नमुनो तिचे गूण आपणावन आमचें जिवीत ओ कुटुंबीक जिवीत फळां बरीत करूं. आनी कशी करतले काय? आयचो बाप कसो 3 वस्तू आमी करुया. पयले सुवातेर आयच्या पयल्या वाचपान तोबितान आपले कुटुंब ओ आपल्या कुटुंबान आपूण भाग्यवंतपणान जिवन आपल्या कुटुंबान भाग्यवंतपणाक जिवंक एक देख जालो. आयज भाग्यवंत आवय बापूय आमकां फावो जाता काय? फावो जाता मोगाच्या बाबा भयणानो. भाग्यवंत लुईस, मार्तीन आनी मारिया ही जावन आसा बाळका जेजूची आवय बापूय. ती भाग्यवंतपणान जियेली आनी बाळका जेजूच्या भाग्यवंत तेरेसाक भाग्यवंतपणान जिवंक तिणें आदार दिलो. देखूनच पाप सायबान ताच्या आवय बापाकूय भाग्यवंत केली. आमी आमचें कुटुंबीक जिवीत भाग्यवंतपणी जिवया. दुसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, आमी सगळीं ल्हान आसलीं तेन्ना आमची आवय आमच्या हाताक धरून पेन्सील हातीन घेवन आमकां बरोवंक शिकयताली आनी चुकली जाल्यार ती रब्बर घेवन पुसताली. आयज ही पेन्सील जावन आसा आमची भुरगीं आनी रब्बर जावन आसा आवय. आयच्या शिव वर्तमानान आंकवार मारयेन जेजूक म्हटलें, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदीत भोंवता. मोगाच्या आवयांनो, आयज तुमची भुरगीं चुकता तेन्ना तांकां करेक्ट करात. चुकता तेन्ना तांकां सपोर्ट करिनाकात. वांकडें आसा तें वांकडें म्हूण तांकां सांगात. आयज घडये ती धाकटी चूक करता आसतली, फाल्यां व्हडली चूक करीत तेन्नाय तुमी तांकां सपोर्ट करतलीं काय? तर चुकता तेन्ना तांकां करेक्ट करात. आनी निमाणी सुवातेर मारयेन आपल्या काळजान सगल्यो दुखी बाळगून दवरल्यो. आयज जायत्यो आवयो आसा आपल्या काळजान बाळगून दवरता. जावं ते आपल्या भुरग्याचें जिवीत, जावं घरकाराचें जिवीत, जावं आपलेच पिडेक लावन जायत्यो आवयो सोंसता. असल्या आवयां पासत आमी मागुया. जेजून आपले आवयक मान आनी रेस्पेद दिलो. आमी आमच्या आवयांक मान आनी रेस्पेद दिवया. हेंच करून देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. दाना तयारेची वेळार गायन घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्यो गोरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आंकवार मोरयेचे मोजोतीन आनी देखीन आवयचो दर्जो उखलून दवरूंक आनी तांकां मानान लेखूंक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाळ बापा, ही मागणी
संवसारी जिवितांत येतेल्या कोश्टांक दोर एके ओस्तोरेन आंकवार मोरेची देख घेवन सोंसणिकायेन आनी मोगान आपल्या कोश्टांक फुडो करूंक तांकां बापाची कृपा आनी गोठाय मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. दोडोमाडेल आनी पेरिउदोक समुदायांतल्या दोर एका कुटुंबाक राखण्या बुडव्याच्या आसऱ्याकाल जियेता आसतना बापाच्या हातांत घालुया. देवान तांकां बरी भलायकी आनी कालचा मनाची शांती फावो करूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आमच्या आवयांक आमच्या मनांत हाडुया आनी तांचे पासत आमी मागुया. ओ स्वर्गीच्या बापा, ल्हानविकायेन उबालोली मागणी स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गायन घेऊया C6 पेज नंबर 30. बागेतल्या फुलां मोदे, रानांतल्या झाडां मोदे, कोडींतल्या दातू मोदे, ईश्वरा सोदले देणे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोचे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज मोचे. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सोबीच्या हातवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारेताय जोन घेताना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निधी आंकवार मारयेक आमी नोमार करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वोन दितांव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा.
तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस परतो स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोद. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीच बरी जेवण जातूच ताणीं खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणें कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोर गोठुया. सुम्यां जेजू आमी येवन डोकाता आनी हे कासीतले पियेता. तितलेंच पावटी तूं वैभवाने सोर. आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सुडबुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोडचोलीत मोखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती बागयोन चुजे तिचो पोती बागयोन धर्म दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं.
तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमीन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी सगळीं आमचे दोळे धांपुया. मोगाळा जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांनी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा, बागयोंत आंकवार मारीक आयज आमी मान दिता आसतना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. आमी आंकवार मारयेची देख घेवन आमचें कुटुंबीक जिवीत बागयोनपणी जिवंक आमकां तुजी कृपा दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. दोडो माडेल आनी पेरी उदक ह्या वाड्यांत रावतल्या भावा भयणांक आमी दिनवासता सेवा धर्मीक मांदावड बेस बरे भाशेन पाळली देखून देवान तुमचेर
तुमच्या कुटुंबाचेर सुबाम आशिर्वाद घालचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सोबी आसूं आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आज कुस्तू आमच्या राकोण्या बुडव्या पावतो आमकां आमच्या कथा दुस्मानाच्या हातान साडू नाका सांबाळून वर स्वर्गान तुझ्या सांगता दुस्मानाच्या हातान साडू नाका सांबाळून वर स्वर्गान